सुसेगाद दंपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां. आज ऑगस्टाची 22 तारीख. सुरवातेक एक भिरांकूळ खबर. गेल्ल्या 5 वर्सां गोंयांत सुमार 591 किडनॅपिंग वर अबडक्शन केसीस वेगवेगळ्या गोंयच्या पुलीस स्टेशनाचेर रेजिस्टर जाल्ले आसात. हातूंतले सुमार 50% भुरगीं बेपत्ता व मिसिंग आसात. ही माहिती भारताच्या लोकसभांत मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेअर्स हांणी दिली. केंद्र सरकाराच्या क्रायम रेकॉर्ड्स ब्युरो हाच्या प्रमाणे 591 मिसिंग भुरग्यां हाचे भितर सुमार 304 भुरगीं मिसिंग आसा आनी हो आंकडो 2020 ते 2024 वर्सा मदें. Missing or kidnapped cases of children between 2020 and 24, actually more than half the children have not been traced. And this is something very sad because there are children and nobody knows where those half children still are. Now in Goa, we don't have proper CCTV cameras or proper technology to locate where the children have landed. One, complaints are not given in time. If they are given in time, then the police will investigate after 24 hours, hoping that the child will return by that time, which doesn't happen. There is no clue with the parents as to with whom the child may have gone. So complaints are normally against unknown persons. Now, why do the parents not know? There's hardly any conversation between parents and children, so the parents do not know who the friends of the children are on Instagram, over Snapchat or other online modes of developing friendship. And it's very common in Goa, and I've always said that predators groom children online, and therefore strict action has to be taken against grooming of children online. Besides this, the children can move out of Goa with a fast mode of transport within hours. And if the investigation is going to start after 24 hours, then one can imagine how far they could have gone. There are traffickers in Goa, and therefore we do not know whether traffickers are also taking the children abroad and whether they are in some risky kind of place abroad. Nobody knows. Their children, they can be abused and violated or exploited. And this does not happen. So, one thing is that investigation should start immediately the child is missing. Therefore, the complaint also should be filed quickly by the parents. Most parents are also reluctant to file complaints because of what they call honor, their good honor. I don't know what this honor is about, but that's one of the reasons. Then we find that these children are taken out of our state, and India is such a vast place with so many unknown areas, with so many unknown predators, that no one knows where the child could be found. So what I suggest is that the government has to be very strict about missing children. There should be a deadline for tracing children. It should be on an emergency basis, because harm could come to the child once a child goes missing. No one knows where the child will land or how the child will be abused or exploited or their body parts sold. So if there are so many children missing, we are not even aware of whether they have been put into begging by removing parts of their body, their eyes, their limbs, the whatever. We don't know what has happened to the children, and we need to know. I therefore feel that police, the government, as well as parents have to be vigilant about the parents have to be vigilant about the relationships that the children develop. The police and the government has to be very strict about deadlines for locating missing children and bringing them back to their parents, rejoining them to their families. We have a floating population of children brought to Goa by agents for begging. Some of them are infants in arms,
And time and again we have been complaining about this, making attempts to drive away these people with the children to some safe place, but they come back. So how many of those children are missing? There is no way of knowing. One, children are used in begging. Here in our state, but children from across the borders. And therefore from our state, how many are taken and used in begging outside or for even in child prostitution? We have no way of knowing. And most of the time I found that the child goes missing from age 16, 17 and returns only after 18, and therefore sometimes the matter goes unreported that the child is found. Because it's no more a child now, it's a woman who has come back. This is one thing. And I feel that as far as children are concerned, they are the wealth of the nation. A strict and sincere and concerted effort has to be made to locate children as quickly as possible, for which society and the police have to work together. Because you can get clues about the missing children, the movement of the child, or where the child was obviously meeting someone from society. So police and society working together would help us to trace the children faster. And I feel government, of course, has to be accountable with the police or the lawmakers as we call them, or lawkeepers as we call them, to ensure that children are safe, sound, healthy and return to their family. दुसरी खबर, गेल्ल्या सुमारांत काँग्रेस पक्षाचो प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खरगे गोंयांत पावलो. गोंयच्या काँग्रेस पक्षाचे कार्यकर्ता तशेंच बूथ लेव्हल एजंट्स हांकां मेळपाक आनी येता त्या विधानसभेचे इलिसांवांत फुडें तेंको दिवपाक ताणें उलो मारलो गोंयच्या काँग्रेस पक्षाच्या कार्यकर्ता तशेंच बूथ लेव्हल एजंट्स हांकां की एकठांय रावन बीजेपीक हारोवपाक प्रयत्न करचो म्हूण. मैं आपसे ये निवेदन करता हूं, आप एक रहो. यूनिटी में ही सब कुछ है. डाइवर्सिटी हो सकती है लेकिन यूनिटी जरूरत है. इसीलिए नेहरू जी ने कहा यूनिटी इन डाइवर्सिटी. डाइवर्सिटी होती है लेकिन यूनिटी भी आती है. ये लोग कुछ नहीं, सब देश को तोड़ने वाले लोग हैं. इसलिए मैं आपसे विनती करूंगा कि आप लोग एक होकर बूथ वाइज काम करो और इनको दिखाओ, अरे हम डरने वाले नहीं. तुम तो चोरी से हमारे एमएलए लोगों को लेके गए, उससे डबल हम लोग लाके चुन के लाएंगे, ये उनको बताओ. आप एक हो जाओ. क्या है वो एकता, एकोट म्हणजे यूनिटी. यूनिटी अगर है सब कुछ है. यूनिटी नहीं है तो ये लोग ऐसा फोड़ते रहेंगे. तुम एक ही बात बोलना, हम एक जगह आए हैं. एकवट जो है वो यूनिटी के लिए, देश के लिए, देश के संविधान बचाने के लिए, हमारे उसूलों के लिए हम एक है और हमारी आइडियोलॉजी को कभी नहीं छोड़ेंगे. ये आप लोग एक होकर आगे बढ़ना चाहिए. और मैं एक स्पष्ट करना चाहता हूं आप लोगों को, आप लोग मजबूत तो है लेकिन एकजुट की साथ मजबूती अगर आई तो ये बहुत अच्छा होगा. और एक इस संपत्ति को बचाना है. गोवा के लैंड को, पानी को, फॉरेस्ट को, जल जंगल जमीन, इसको बचाना है. इसीलिए तुमको एक होना, आपके लिए एक होना, मेरे लिए नहीं. मेरे को क्या मिलेगा? अभी 15-20 साल में मेरा खत्म है. सब आपकी लड़ाई है. आपकी लड़ाई मैं लड़ रहा हूं. अगर आप में हिम्मत नहीं है तो पूरे देश के जनता के आप सत्यानाश कर रहे हैं, ऐसा समझूंगा. आपके बच्चों का भविष्य आप सत्यानाश कर रहे हैं. आपके फ्यूचर जनरेशन का आप सत्यानाश कर रहे हैं, ये कहूंगा मैं. दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विर्याटो फर्नांडीस उलयतना हे सांगले. But today, under the last 15 years of destructive rule, a corrupt rule of the Bharatiya, I would say, Bhrashtachar Janata Party, आमचे गोंय काबार करून दवरलेले आसा.
And that is why it is very important की आयज आमची ही फौज पळय आसा, वी हॅव टू बी रेडी टू थ्रो आउट द भ्रष्टाचार जनता पार्टी. आमकां जेन्ना आमी गोंयभर भोंवता, साऊथ जावं नॉर्थ जावं, जाल्यार लोक उलयता ते आयकूंक येता, वी नीड अ चेंज. बदल जाय आमकां, बट बदल तर जाय जाल्यार आमी काम करचें पडटलें, कश्ट काडचे पडटले. वी विल हॅव टू स्ट्रगल ऑन ग्राउंड. म्हाका दिसता जितले लिडर हांगा आसा ते सगळे तुमच्या बरोबर मेळून आमी ही बदल हाडची पडटली गोंयभर. हाचे पयलीं जेन्ना काँग्रेस पक्षाचो प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खरगे गोंयच्या दाबोलीम एअरपोर्टाचेर पावलो तेन्ना ताका बीजेपीचे कार्यकर्ता आनी युवा मोर्चा हाणें प्रोटेस्ट करून ताचो येवकार दिलो. हे बाबतींत एक वादविवाद सुरू जालो. काँग्रेस पक्षाने गोंयच्या मुडगोच्या पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट रजिस्टर केल्ली आसा. ह्या विशयावर आमकां अमित पालेकर हाणें पत्रकारां लागीं उलयतना हे सांगलें. तुम्ही पळयलें आसतले आमचे नॅशनल प्रेसिडेंट जे गोंयांत आयिल्ले खरगेजी, ते जेन्ना एअरपोर्टांतल्यान भायर सरताले त्या वेळार आमी अभद्र शब्दांनी, वायट वायट उतरांनी प्रोटेस्ट करता ते युवा भुरगे पळयले भारतीय जनता पार्टीचे. युवा हांव अशा तरेन म्हणटा कारण प्रेसिडेंटानूच स्वता सांगलां की ते युवा आशिल्ले म्हणून. पूण थंय जे जमिल्ले लोक ते पळयत जाल्यार ते युवा कशेंच दिसना ज्या तरेन ते वागताले आनी तांची वागणूक आशिल्ली ती. ज्या जाग्यार ते राविल्ले आनी ज्या जाग्यार तांकां पुलिसांनी प्रोटेस्ट करपाक दिल्ले तांच्या हातान लावडस्पीकर आशिल्लो, स्पिकराचेर ते नारे दिताले. एअरपोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ इंडियाच्या अंडर ही जागा येता, म्हणजे हाय सेक्युरिटी एरियेन तांकां प्रोटेस्ट करपाक गोवा पुलिसान एक जागो दिल्लो आनी ते प्रोटेस्ट करनाशिल्ले तर एक जाका आमी अतिथी देवो भव म्हणपी भारतीय जनता पार्टी, जे अतिथी गोंयांत येताले, जे स्टेट गेस्टूय आशिल्ले, ही इज नॉट जस्ट अ पार्टी प्रेसिडेंट ऑफ AICC, but he is also the leader of opposition of Rajya Sabha. अशें आसतना एक स्टेट गेस्ट आसतना Z+ सेक्युरिटी जाका आसता ताका ताजे विरुद्ध प्रोटेस्ट करतात आनी तांकां ती जागा दिता पुलीस, गोवा पुलीस. हातूंत भितर खंय ना खंय तरी एक कॉन्स्पिरसी आमकां दिसता. गोवा पुलीस हातूंत शामील आशिल्ले काय ना हे आज गोवा पुलिसांनी स्पश्ट करपाक जाय. आनी बाब अर्चित नायक युवा अध्यक्ष जे आसा तांणी, एज आय स्पीक टू यू, he has filed a formal complaint with SP South about the incident. We call it nothing short of rioting with criminal conspiracy, interfering with public servants who are present there, interfering with Z+ security cordon, with Goa police, abusing, unlawful restraint. हे सगळे जे सेक्शन आसा जी BNS कायदा अंडर येता ताचे अंडर हो क्रायम जाता आनी हाजेर कॉग्निजेबल ऑफेन्स आशिल्ल्या कारणान इमिजिएटली ऑफेन्स रजिस्टर जावपाक जाय आशिल्ले, ते अजून पर्यंत जाल्ले दिसना. भारतीय जनता पार्टीचे हे गुंडा भुरग्यांक जेन्ना थंय ते प्रोटेस्ट करता तेन्ना तांचेर FIR रजिस्टर कित्याक जायना? भारतीय न्याय संहिता काय भाजप न्याय संहिता अशी वेगळी आसा की? असो प्रश्न म्हाका दिसता आमकां प्रत्येक भारतीयाक पडपाक जाय. खबर आतां कारापूर गांवांतसून आनी हांगा गांवचो लोक हांचो विरोध चालू आसा पूण सरकाराचोच कांय जबाब ना. हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा हांचो वन ग्लोबल गोवा मेगा हाऊसिंग प्रोजेक्ट हाचे बाबतींत विरोध चालू आसल्यार सुमार 140 दीस जाले आनी गांवच्या लोकांचो विरोध चालू आसतलो जे प्रमाणे प्रोजेक्ट स्क्रॅप करिनात ते मेरेन, अशें गांवच्या लोकांनी आनीक फावट सांगलें. आनी खूब दीस वयतले तशें आमी खूब दीस बसतलीं बी. आनी आतां आमचे काल नागपंचम जाली मंडे, सो आमी सगळीं बायलां आमी येवन घरातली आपली आपली कामां करून आमी सगळीं येवन आमचो प्रोटेस्ट चालूच दवरलो आनी फुडें मेरेन आमी तशेंच दवरतलीं चालू. आतां फुडें खूब सण येवपाचे आसा, हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा लोकांक बी. सो हांव म्हणटा की CMाक अजून ते आयकूंक येवंक ना आनी ताका अजून ते आमी हांगा बसून ताका दिसोवंकूय बी ना.
सीएमाक एक विचारूंक सोदता की तूं खूब तरेच्यो स्किमी हाडटा लोकांक भुरग्यांक बऱ्यो आसा स्किमी तुमच्यो आनी तूं करता कितल्या परीन करता हें म्हाका बीन सारकी येना आयडिया ना पण एक अशी बी स्कीम हाडा की ज्या ज्या गांवांनी अशी जी बायलां आमी प्रोटेस्टाक बसता त्या ती अशी स्कीम हाडा की तो प्रोटेस्ट स्क्रॅप करपाची अशी स्किमी हाडा तुमी अशी स्किमी हाडात न्ही जाल्यार म्हाका दिसता ह्या गोव्याचो न्हू आमच्या इंडियेचो सुद्दां खूब उद्धार जातलो आनी हे फ्युचरान तुमचें बी नांव उरतलें पण अशें अजून मेरेन काय खंयची स्कीम येवंक ना सरकाराची सो बरें आसा तुमी भुरग्यांक हाडटा हे ते ओके आसा पण खंय तरी तुमी बीन समजोंक जाय की आपूण हे लोकांक खातीर कितें तरी खंय तरी कितें बरें करतलो हे तुमी चिंतूंक जाय आनी सांगपाचें म्हटल्यार आमचो हो प्रोटेस्ट फुडें मेरेन चालूच उरतलो भले तुमकां आयकूंक येवं तुमकां दिसूं ना दिसूं तो आमचो हो प्रोटेस्ट फुडें मेरेन चालूच उरतलो खबर आतां मदय न्हंयच्या उदका बाबतींत आनी गोंय सरकार आनी कर्नाटक सरकार हांचे मदें वादविवाद सुरू आहा ताच्या बाबतींत गेल्ल्या सुमानांत गांवचो वॉटर रिसोर्सीस हाचो मंत्री सुभाष शिरोडकर हाणें सांगलें की कर्नाटक सरकाराक मदय न्हंयचें उदक आपल्या वाठारांत डायवर्ट करून कांयच फायदो जाल्लो ना म्हूण हे बाबतींत आमचो एनवायरमेंटलिस्ट बाब राजेंद्र केरकर हाणें मंत्री सुभाष शिरोडकर हाची टिका केली सुभाष बाब शिरोडकर हांच्यांनी जे विधान केल्लेलें आसा की म्हादयच्या उदका संदर्भात आयज मेरेन कर्नाटकाक यश येवंक ना तेंच्यांनी ह्या संदर्भात म्हादयचें उदक व्हरपाक तांकां जे प्रयत्न केल्ले तेतून यश येयल्लें ना पानय घाल्लेलें ना अशा प्रकारचे जे विधान केल्लेलें आसा हे पुराय चुकीचें आसा आनी सत्याचो विपर्यास करपी आसा कारण गोंयचे मुख्यमंत्री दुसऱ्या वाटेन मागणी करता प्रवाह प्राधिकरणा कडेन की तेंच्यांनी संयुक्तरित्या गोवा महाराष्ट्र आणि कर्नाटक ह्या तिन्ही राज्यांचे जे निवडक जलस्रोत खात्याचे अधिकारी आसा तेंच्यांनी कणकुंबी हांगासर वचून कळसा नाल्यांतल्यान उदक जे आसा ते मलप्रभेच्या पात्रांत वयता तेची पळोवणी करपाची अशी मागणी केल्ली आसा आनी हेच्या पयलीं 2000 जेन्ना म्हादय बचाव अभियानाची याचिका जी सुनावणी गेली त्या सुनावणी वेळार कर्नाटकाचे जे वकील असले फली नरिमन त्यांच्यानी स्पष्ट केलेले की आम्ही जे आसा ते म्हादयचे पाणी फुडली सुनावणी येपर्यंत वळोवचे ना आणि त्याचो वापर करचो ना अशें जे आश्वासन दिलेले तेका पुराय तरेन हरताळ पासून हे उदक जे आसा कळसाचे उदक ते मलप्रभेच्या पात्रान हेल्ले आसा हो दावो करून गोंय सरकारान आपली अवमान याचिका जी आसा डिसओबिडियंट पिटिशन हेच्या पयलीं दाखल केल्लेलें आसा आनी हे डिसओबिडियंट पिटिशन जे आसा ते 2018 ह्या वर्सा दाखल केल्लेलें आसा त्या शिवाय गोंय सरकारची म्हादय संदर्भात विशेष याचिका जी आसा ती सर्वोच्च न्यायालयान दाखल केली जाल्ली आसा तर ह्यो दोन्ही याचिका ज्यो आसा त्यो एकठांय करून 2018 सर्वोच्च न्यायालयान हेची सुनावणी जी आसा ती घेवपाचे निश्चित केल्ले आनी 2024 ह्या संदर्भात सुनावणी जावपाक जाय आसली पूण ती जाली ना एकंदर एक स्पष्ट आसा की कणकुंबी हांगासर कळसा नाला जे आसा तो पुराय तरेन जवळ जवळ 3.5 किलोमीटरच्या वयर ह्या कळसा नाल्याचे पात्र जे आसा हे कर्नाटकान उद्ध्वस्त केल्लेले आसा आणि आता वयचे पयलीं एक खुशालकायेची खबर फिलिपिन्स देशांत जाल्ल्या मिस टीन युनिवर्स 2026 ह्या स्पर्धांत नुवे गांवचे झजेल फर्नांडीस मिस टीन युनिवर्स ट्युरिझम 2026 आनी बेस्ट इव्हनिंग गाऊन टायटल हो जिखून भारत देश तशेंच गोंयचें नांव राखलें We will be announcing first our Miss Teen Universe Tourism
I feel so proud, happy and excited for wearing this crown, and I thank everyone for supporting me. Thank you so much everyone for your love, support and care. It truly means a lot to me. I thank God for all this. आज इतलो खुशाल हांव सारको चड खुशाल कित्याक आमचे गांवचे भुरगे हे फुल्ले आख्खे हिंदीक पजळ्ळे आमकां खरेंच एक अभिमान आतां सांगचें म्हणल्यार हांवें म्हजे लायक वाडटा तो जायतो वावर केला इंटरनॅशनलान जायतो म्हज्या फुडल्यान नॉर्मन आमच्या आयुश्यान आमच्या आख्खे गांवचें नांव काडलां आख्खे संवसाराक पळोवन आनी आयज मिस टीन युनिवर्स हे आमचे बाय झेजल जिखले तेच दी व्हडली खुशालकाय आमकां सगल्याच्या तोंडार पळय हांसो घेवना सगल्याच्या खरेंच आमी हांव पयले सुवातेर देवाक हारगा दिता आनी आमचे मायन दीस पब्लीक सायबिणीन हे आमकां एक भाग फावो केले हे गोंयकारांक व्हडले भाग आमकां नवेकार आमी आयज सारके व्हडले खुशालकायेन आमी आयज हिंगा आसत आनी सांगून एकूच सांगूंक सोदता ताचे मायक चड वाजोवन आनीक एक मागणी म्हजे सगल्यांक ही भाशेन नॉर्मलान सांगलां सगल्या आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक फुडें काडची आमकां ही व्हडल्यांनी व्हडली खुशालकाय एक टायमा आमी धाकले आसतना तेन्ना पयलेच फाटी रिता फारिया म्हणटा ते ती एक बायल आल्दोनची ते मिस गोवा जिखलोले पयले फाटी मिस गोवा आनी हे दुसरे फाटी आमगेले फ्रॉम गोवा एक पेजंट गेला टीनेजरांतले टीन बाय जेजल फर्नांडीस ते जिखिला थिंगा टायटल मिस टीन ट्युरिझम आमच्या गोंयकारांकू न्हू आमच्या इंडिये पासून एक इंटरनॅशनल ते क्रावन जिखिल न्हू आनी हे जावपा देवा हाडल्या तेंगे माय पाय केलो आदार आहा तेंगे माय पाय तेकाय जायतो हेल्प कोन्न तेका पुश कोन्न तेका जाय ते भाशेन तेका आदार केलो आनी तेंच उद्देशी ते थिंगा पावले जायते जाणांगे माय पाय एशको जायते जाणां भुरग्यां एशको हे आसोता लायक एक ड्रीम आसोता आपूण कितें करचें कितें हें करचें पूण माय पायको घोना सो हांव कॉंग्रेच्युलेट करता द पेरंट्स ऑफ मिस जेजल फॉर support, strong support. Congratulations to you once again, Giselle Fernandez, on your achievement. तर पळोवनारानो ह्यो जावन आसले आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान मेळुया दुसऱ्या समानात ते मेरेन मोग आसून दी.